Like, subscribe, and get notified. Children from Mardivada were administered polio vaccination drops on Sunday, 14th December 2025, at Morjim as part of efforts to prevent them from being affected by the polio virus. Parents who brought their children for the vaccination urged other parents to ensure their children are vaccinated, emphasizing the importance of protecting every child from polio. माझें नाव कुशली नायक, हांव सब सेंटर मोरजे काम करता. आज पोलियो डे आमचो. ह्यो अंगणवाडी वाडा पोलियो बूथ आसा हांगासर बरो प्रतिसाद मेळटा. अजून आतां एक 35 जाण आयिल्ले आहा अजून आनी आमी ह्यो लोक येवंक जाय म्हणून आमी शेनवारा शुक्रारा आमी तेंच्या घरा गेल्ले आहा. थंय बरेच तरास आमी गेल्ले आहा दुकान सांगपाक बरी जागृती केला तुमी. आनी तशेंच आमची बालवाडी बाई आसा न्हू तेंची बरी मेहनत आसा तेंचो सुद्दां हातभार आसा. आनी लोक आतां एज आसा आतां आनी ह्यो पोलियो आतां पोलियो मुक्त जावपा खातीर सरकारान ह्यो पोलियो घालपाचें थारायला. ऑलरेडी आमची इंडिया ही पोलियो मुक्त जाल्लेली आसा. पूण शेजारी राष्ट्रान बांगलादेश पाकिस्तान त्या अजून पोलियो मुक्त जावंक ना. त्या खातीर लोक त्या इतले लोक आमच्या इंडियेन येतात आनी आमकां जावं शकता म्हणून सरकारान ते वर्साचे 2 डोस दिवपाचो थारायला. आनी ते आतां आमी लोकांक जे सांगले ते लोक आतां हांगा घालपाक येता. पल्स पोलियो आसा. सगळ्या पालकांक विनंती आसा की तांच्यांनी आपल्या भुरग्यांक घेवन ही मोहीम आमकां यशस्वी रित्या राबोवपाक सहकार्य करचें आनी आमचो भारत देश तशेंच जग पोलियो मुक्त करपाक आमकां हातभार लावपाचो. चलात तर तुमच्या भुरग्यांक घेवन लागींच्या सेंटराचेर वचून पोलियो करपाचें. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.